Welcome back to Ingwa News. Despite public resistance and a panchayat resolution, the proposed film city in Kankona is being pushed by the local MLA. Councillor Shubham Kumar Pant warned of social issues and broken promises. Residents urged the Chief Minister to respect their voice and scrap the project. आयज फिल्म सिटी येवप म्हणल्यार प्रोस्टिट्यूशन वाडटलें, ड्रग्स वाडटले, तुगेल्या आमचो गांवचो भुरगो हात भायर वयतलो, तेतून कांयच आमकां गांवच्या भुरग्याक बेनिफीट मेळचें ना. प्लस आमकां आयज ललीत हॉटेल आहा, हांव तुमकां क्लियरली मेन्शन करता कित्याक ललीत हॉटेल 5 स्टार हॉटेल आयज त्या पळय त्या गांवांत तुमी तारीर वाठारांत पळया, आज गांवच्या लोकांक किंमत ना, गांवच्या लोकांक थिंग हेरेस जाता, गांवच्या लोकांक वाटी बंद करपाक तयारी आसा. पण आमी तेजेर तुगेल्या सगळी हें दवरलो आहा, आमी लोकांक तुगेल्या खंयच तुगेल्या त्रास जावपाक दिवचे ना. पूण तेजे नंतर हेंचो भर कोण घेतलो? हे इलेक्टेड बॉडी घेतले, ते हाय प्रोफायल मनीस. फिल्म सिटी म्हणटकीर व्हडले व्हडले मनीस येतले, हिंकां कोणाक कांय केर ना. जेन्ना आमच्या सरकारा थोड्या मनशान म्हणलें आहा की फिल्म सिटी येयल्यार आमकां हिंगा काम मेळटलें. आयज तुमी NIT कुंकोली NITन येयल्ली, तेतून कितले गोंयकाराक जॉब मेळ्ळा आमी तुमकां केन्ना वासपूस करा दाखयता. आमचे एक LDC क्लार्क जावं तुगेले एक स्विपर जावं पिवन त्याच पोस्टा म्हणल्यार आमचे तुगेले क्वॉलिफायड ना. जेन्ना क्वॉलिफिकेशना प्रश्न येता तेतून म्हणल्यार क्वॉलिफायड ना आमी. आनी आयज हेतून फिल्म सिटीन आमकां टेक्निशियन जावं तुगेल्या वायरमॅन तुगे बरें बरें तें आहा, तेतून तुगेलें आमकां खंयी तुगेलें क्वॉलिफिकेशन बसता काय तें म्हणल्यार खंयचे हेतून तुमी मॅनिपुलेट करून लोकांक पिश्यांक काडपाक सोदता. हें हांव तुमकां आयज तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगूंक सोदता. आमी ही फिल्म सिटीक आमी निशेध करता, काणकोणकार निशेध करता. आज हांवें एक ब्रेकींग न्यूज आनी शॉकींग न्यूज, हांव शॉकींग कित्याक म्हणटा इतल्या खातीर हे आमगेली लोली कम्युनिटी आसा, गेल्ले ग्रामसभेत तेमी म्हाका सांगलें, तेणी हें सांगलें कितें काय म्हळ्यार गांवची लोकांक कोणा त्रास करपाना म्हूण. तरी सुद्दां आतां तो ब्रेकींग न्यूज पळय जाल्यार 79 इल्लिगल घरां आनी एनक्रोचमेंट तेमी नोटीस केलें म्हणटा आनी तांचेर ते कारवाय करतले. जाल्यार ह्या गांवची लोकांक समज तुमकां इतले सतयता जाल्यार तुमकां भायल्या लोकांक जमीन कशें परवडटा हो म्हाजो प्रश्न तांकां. आज तुमी म्हणटा फिल्म सिटी हाडटा, हें हाडटा तें हाडटा, सगळें कोण तें बरोबर आसा, पूण ह्या गांवची लोकांक तुमच्यांनी 300 स्क्वेअर मिटर जागा दिवपाक जायना, तांकां सतोवपाचें हेजेन तुमी हें सगळें फुडें व्हेलां काय कितें हो म्हाजो प्रश्न. लोली कम्युनिटी कडेन लोकांक सतोवपाक तुमी असली हें हाडटा मुखार हाडटा